पुराय गोंयांत भुंयगत लायटीचे केबल्स घालपाची कामां चालू आसा. ताका लागून लायटीच्या आप्पा लिपाचो लोकांक बरो त्रास सोंसचो पडटा. आतां 1200 कोटी रुपया खर्च करून उच्च दाबाचे केबल्स जमिनी पोंच्यान घालतले देखून फुडल्या 2.5 वर्सां भितर राज्यांतली वीज समस्या कायमची ना जातली अशें आश्वासन वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरान दिलां. मडगांवां एका कार्यावळींत मंत्री उलयतालो. आम्ही सगळे एक्सटी लायन पयलीं अंडरग्राउंड केबलिंग करतले आणि त्यानंतर ज्या ज्या कडेन आमकां सबस्टेशनां एक्स्ट्रा जाय, मोठी सबस्टेशनां जाय, ही सगळी नवी घेतले आणि त्या खातीर आमचे काम. ह्याच्या नंतर 350 कोटीचे जे वेर्णा सबस्टेशन आयलां, ताच्या नंतर आमचे सबस्टेशन जे आसतले ते सालिगांव सबस्टेशन विच इज कॉस्टिंग अराउंड 200 करोड्स. त्याचे टेंडरींग प्रोसेस चालू आसा. फुडल्या म्हयन्यात हे टेंडरींग प्रोसेस चालू जातले. याच्या भायर हांव चड काय उलयना. ही सगळी आमी पायपलायनी आशिल्ली कामां दवरलेली आसा. हांव इतलेंच सांगता, फुडल्या 2.5 वर्सां संबंद जो प्रॉब्लेम आशिल्लो सावथ गोव्याचो वॉटर सप्लाय प्रॉब्लेम हांवें मोकळो केला. जेन्ना 100 MLD जायका प्रोजेक्ट आमी सालिगांवांत हांगा सांगे घालो, तेन्ना तुमचो सावथ गोवा इन्क्लुडींग वास्को मार्मुगोवा तालुका हो प्रॉब्लेम जसो मोकळो केला, तसोच म्हजेर विश्वास दवरा, आमच्या गव्हर्मेंटाचेर विश्वास दवरा, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचेर विश्वास दवरा. येता ते 2 वर्सांत संबंद जी सावथ गोवाच न्हय, नॉर्थ गोवा इन्क्लुडींग नॉर्थ अँड सावथ डिस्ट्रिक्ट हातूंत जे अंडरग्राउंड केबलिंग आमी जे एश्युरन्स दिला हावसाक की प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीत अंदूच्या वर्सा आमी 40 कोटीची कामां घेतली, ती आमी कंप्लीट केली. आतां हांव परत एश्युरन्स कितें दिता तें पळया. आमची असेंब्ली ऑन जाल्ली आसा, तातूंत एश्युरन्स दितलो आणि त्या प्रमाणे आमी काम करतले. ही सगळीं कामां 2.5 वर्सांत आमची कंप्लीट जातली आणि 2.5 वर्सां नंतर म्हाका दिसता गोंयांत एक नविदाद तयार जातली. जे तुमकां जे प्रॉब्लेम आसा, जशे बाकी कडेन वीज पावस पडलो की वीज वचना, तसो जो प्रॉब्लेम शहरांनी आसता, तशी परिस्थिती संबंद गांवागांवांत आमी करून दिवपाचें थारायलां आणि ते आमी करतले.